काल आज आणि फाल्यां. नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदळीके. तुमकां समेस्तांक काल आज आनी फाल्यां ह्या कोंकणीच्या विशेष कार्यक्रमाक स्वागत. आज हे कार्यक्रम चलोवन व्हरच्याक आमी स्टुडियोंतल्यान भायर आयल्या, एका ओपन ग्रावंडांत आसा आनी आज हांव आमच्या समुदायाचे यंगस्टर्स आसात, स्पेशली ऑन्ट्रप्रनर्स, म्हळ्यार कोणाक बिजनेस करूंक मन आसा, कोण ऑलरेडी बिजनेसांत आसात, तांकां एक कशें मार्गदर्शन मेळत. ह्या आमच्या समुदायाचे खंयचोय बिजनेसमॅन जावन दी ताका एक इन्स्पायर करचे खातीर, एक प्रेरण दिवच्या खातीर हे कार्यक्रम आज हांव एक विशेष सैऱ्या सांगात करन आसा. तो विशेष सैरो कित्याक गी म्हळ्यार प्रस्तुत ताचो वावर मस्कतांत, मुळांत तो बिजेचो मंगळूरचो, पूण ताचें एक साधन आमकां सगळ्यांक एक इन्स्पिरेशन. कोविड टायमार ओमानांत एक व्हडली ट्रॅव्हल इंडस्ट्री, ट्रॅव्हल मार्केट म्हणल्या नांवाची एक नावार्दीक संस्थो हो सुमार 100 करोड रुपयांच्या की चड लॉसार आसता. आनी तवळ त्या कंपनीचे मालक या कितें कारभारी आसात ते ह्या मनशाक हायर करन मुखल्या 3.5 वर्सांनी ते लॉस पुरा कवर करन एक प्रॉफिट हाडचें तसलें एक विशेष साधन करता. आनी हें साधन हर एका बिजनेसमॅनाक, हर एका यंगस्टर्सांक कोण ह्या बिजनेसाच्या लायनीर येतात या आनी मुखार येवंक तांकां आशा आसा, तांकां एक प्रेरण जावन आसा. आनी तो व्यक्ती श्री सुनील डिसोजा मस्कतावन आयला आनी आमच्या लागीं उलयता आनी आमकां समेस्तांक एक प्रेरण दिता. सुनील, वेलकम. देव बरें करूं. पयले सुवातेर तूं मस्कतावन आयलोय आनी आमकां इल्लोसो टायम तुजो दिवंक एग्री जालोय. आनी विशेश जावन आमच्या समुदायाच्या युवा जाणां खातीर हांवें चिंतलें तुका आपोवन तुजे तावन तांकां इल्लें मार्गदर्शन दिवया म्हणून. पयले सुवातेर तुका अभिनंदन, कित्याक म्हळ्यार एक यंग एजीर व्हडलें साहस, पूण तुजें कंप्लीट करियर तुवें स्टार्ट केल्लें ट्रॅव्हल इंडस्ट्रींत गी न्ही, खंय जावन तुजें करियर स्टार्ट जालें? फर्स्ट ऑफ ऑल देव बरें करूंक ह्या एक कार्यक्रमाक म्हाका आपयल्ल्याक. आनी म्हजे तर्फेतान एक कोणाक बीन एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळा जाल्यार ते एक आय बी ग्रेटफूल. आनी ह्या इंटरव्यूंत एक डिस्क्लेमर घालें म्हळ्यार हांवें उलोवची बस थोडे म्हळ्यार बिजनेसाक लागू जाल्ले संगती, स्ट्रॅटेजी पुरो कोंकणींत उलोवंक जायना. पुरो उलोवंक जायना. मागीर वयल्यान तूं हांव चिंता तूं बॉर्न एंड ब्रॉट अप बॉम्बे गी? ना ना ना, सकड हांव हांगात. आय एम बॉर्न, ब्रेड, ब्रॉट अप एवरीथिंग पुरो हांगाच. हांगात आय एम alumni of St. Aloysius College. So ताच्या विशयान इल्लें मागीर उलय. ओके. सो तशें मदें इल्लें इंग्लिशांत इल्लें नो प्रॉब्लेम सांगीत म्हणून हांव चिंता. हांव फाटल्या 3 डेकेड्स हांव मिडल इस्टांत आसा. म्हजी कर्मभूमी जावन आसा मिडल इस्ट. हांवें स्टार्ट केल्लें थंय. आनी इन 30 years म्हळ्यार म्हजी इंडस्ट्रीज हांवें एविएशनान ती काम केलां, ट्रॅव्हल एजन्सीन काम केलां, टुरिजमान ती केलां, आनी B2B म्हळ्यार पोर्टल्स डेवलप करचें, ऑनलायन बिजनेस केचें तातूंतय केलां. कित्याक म्हळ्यार आमची इंडस्ट्री इंटरकनेक्टेड वय म्हळ्यार पुरो इवॉल्व जावन आसा. म्हळ्यार आतां टॅक्नॉलॉजी आयल्या, सो तशें ब्रिक एंड मॉर्टर शॉप्स दवरून म्हळ्यार तें करचें जायना. म्हळ्यार मोस्ट ऑफ द कंपनीज हांवें काम केल्ली मस्त व्हडा मट्टाची, म्हळ्यार टर्न ओवर ऑलमोस्ट 550 million दिरम्स सांगता, या 5.55 million ओमानी रियाल्स म्हणून सांगता. ती म्हजी पयली आतांची कंपनी. ताचे पयले खानू म्हणून आहलें, खानू ट्रॅव्हल, ते ऑलमोस्ट हांवें तें 337 million म्हळ्यार हांव जॉयन जाताना आसली. इन अबावट 6.5 yearsंत ते हांवें 1.4 billion करून पावयली. सो तशें एक 30 वर्सांनी हांवें स्टार्ट केल्ली म्हजें काम स्टार्ट केल्लें हांवें सौदीतान, दमामातान. सो इंट्रस्टिंगली आतां थोड्या तेंपा उपरांत परतून हांव दमामाक वचून आसा आफ्टर 30 years. ओमान सोडून परतून थंय वचना म्हळ्यार एक म्हाका एक व्हडलें प्रोजेक्ट मेळ्ळा, ऑपॉर्च्युनिटी. सो तशें ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या. सो तशें तें वचून एक केलें. आनी तें ट्रॅव्हल रिलेटेड ते म्हळ्यार तातूंत एअरलायन्स आसात, ट्रॅव्हल आसा, आनी B2B आसा, आनी ते म्हळ्यार तांकां म्हळ्यार ते लिमिटेड स्कोपार ते काम करनासात. तांकां पॅन रिजनली आनी गल्फ वायड
प्लस इंडिया चायना आनी युरोप आनी US तांकां एक्सपॅन्ड करूंक आसा. इट्स अ हायब्रीड बिजनस मॉडेल म्हणटा. म्हळ्यार तातूंत B2B टेक्नॉलॉजी आसा, B2B आसा आनी ऑनलायन आसा, ऑफलायन आसा. तें पुरा हें करून एक वेरी इंट्रस्टींग कॉन्सेप्ट तें करचेर आसा. सो इट इज लायक म्हजें सर्कल आतां कंप्लीट जावन आसा वेन आय गो बॅक टू साऊदी अरेबिया. सो हाचे मदें कालें जालें म्हळ्यार आय थिंक एक 2 कॉन्ट्रास्टींग एक एक्सपिरियन्स सांगता. ते म्हळ्यार हांव हांगा ओमानाक येवंक कारण कितें म्हळ्यार म्हाका एक म्हळ्यार एक हेड हंटराचे फोन आयिल्ले, एक ब्रिटीश हेड हंटर. खंयच्या वर्सा हे ऑलमोस्ट 6 years ago. 6 years. ताणें म्हणा लागलो, सुनील, देर इज वन मेजर ऑपॉर्च्युनिटी अँड यू लव चॅलेंजेस आनी यू आर नोन टू मूव द बिजनेसीस फ्रॉम मिलियन टू बिलियन्स. सो वाय डोंट यू टेक अप दीस चॅलेंज म्हणून. त्या वेळा म्हळ्यार त्या टायमार म्हळ्यार हांवें ऑलमोस्ट 15 years काम काडिल्लें. सो अचीव करून जालां आनी मुखार करचें म्हणटाना इट्स ऑलमोस्ट दॅट GCC मार्केट बिकम लिमिटेड. आनी आय सेड लेट मी ट्राय दीस समथींग न्यू म्हणून तशें आयलो. येवन पळयतना असेसमेंट करतना ऑलमोस्ट 100+ crores, 120+ crores लॉस जाल्ली म्हळ्यार अक्युमुलेटेड लॉस. इंडियन करन्सीक कंपेर केला 4.1 million रियाल्स वर्थ तितले लॉसीस जाल्ली, तांचे मुस्त लोन जाल्लें. सो तशें ते बंद करचें रावल्लें. बट समबडी सजेस्टेड, वन ऑफ द फायनान्शियल बिजनस कन्सल्टंट तांकां सजेस्ट केलें. तशें म्हाका एक कॉल आयलें. कॉल येवन मागीर आय सेड वाय नॉट, लेट मी गिव इट अ ट्राय. म्हळ्यार एक्सपिरियन्स आसा, एक्सपर्टायज आसा. आनी म्हणजे म्हळ्यार एक युनिकनेस म्हळ्यार आमच्या इंडस्ट्रीन इज लायक अ सर्विसीस. हातूंत सर्विसीस प्रोडक्ट आसा, दोनी मिक्सचर आसा. हातूंत म्हळ्यार की म्हळ्यार हाचे DNA म्हळ्यार पीपल. इफ यू have a great team, you can achieve great things. Yes. And म्हाका मेळिल्ले teams, they are not great, they were mediocre. So we have to build, I have to edify them. I have to build it up. And one, I'm good with people. म्हळ्यार तांकां एक इन्स्पायर करचें आनी तांकां मोटिवेट करचें. आनी आय एम नोन टू बिल्ड ग्रेट वर्किंग एनवायरमेंट. म्हळ्यार तांकां तें काडल्यान बिकॉज फॉर मी कस्टमर्स कम सेकंड. So my employees come first, because if I take care of my employees first, they take care of my customers. Simple as that. So तशें जाल्ल्यान ते तांकां म्हळ्यार तांचे वेलफेअर, तांचे सायकोलॉजिकल म्हळ्यार people are not made of just bodies, they have emotional feelings, they have so many things. म्हळ्यार if you take care of those things, त्या वेळा तुका एक एनवायरमेंट बरें आसतना ताचें तुका आउटकमूय बरें मेळटा. तशें आयल्या उपरांत असेसमेंट करतना ऑलमोस्ट 100+ crores लॉस जाल्ले. And it was an uphill task. कितें म्हळ्यार मार्केट, ओमानचें मार्केट इज अबाउट 98 million रियाल्स. इट्स अबाउट 1 billion dirhams. आनी दॅट इज कॉम्पिटिशन अराउंड 300+ टॉप म्हळ्यार मिडियम टू टॉप कंपनीज कॉम्पीट करना आसले. आमची मार्केट शेअर वेन आय वॉज टेकिंग ओवर इट वॉज ऑलमोस्ट लायक 16% त्या वेळा. आनी हाका इतले लॉसीस कशें हें करचें, टर्न अरावंड करचें म्हणून इल्लें हांव थोड्या आयडिया विशीं चिंतून आसलो. सो मागीर चिंतलें, आय थिंक इतल्या म्हळ्यार टायट मार्केटीन कॉम्पीट करूंक थोडे वेरिएबल्स तुवें करेक्ट पोजिशन करचें मार्केटीन. एक तुजें टीम बरें आसा. सो टीमाक कशेंय 3 म्हयन्यांनी 4 म्हयन्यांनी रेडी केलें. म्हळ्यार तांचें तें म्हळ्यार हर एक कंपनीन तें एक वर्किंग कल्चर आसता, कॉर्पोरेट कल्चर म्हणटात. तें आय थिंक डिरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली दॅट इम्पॅक्ट्स एवरीथींग एल्स. म्हळ्यार तुजी कंपनीची इमेज आनी कशी कंपनी पोजिशन केल्या मार्केटींत, कस्टमर परसेप्शन कशें आसात, सप्लायर्स कशे डील करतात, कशे ते परसीव करतात. हांव येताना नोबडी वॉन्टेड टू मीट मी. हांवें थोड्या एअरलायन्साक म्हळ्यार हांव एक्चुअली आय कम फ्रॉम एअरलायन बॅकग्रावंड माय सेल्फ. सो दे सेड नो सुनील, कंपनीचें रेप्युटेशन तितलें बरें नासलें आनी वी डोंट वॉन्ट टू, वील डेफिनेटली सपोर्ट यू, लेट्स सी फॉर द नेक्स्ट 2 to 3 months. ताचे उपरांत हांवें कोणाक फोन करूना. आय सेड नाव इट इज टायम टू बिल्ड माय business here. So I have to start everything from the scratch. So Karna, first and foremost, I said, let me build my people. एक पटी लोक म्हळ्यार एक स्टाफ सेट जाल्या उपरांत ताचे उपरांत जाल्यार खाली करियत. सो म्हाका म्हळ्यार परसेप्शन चेंज करूंक जाल्लें. आनी परसेप्शन नॉट ओनली ऑफ दी आउटसायड परसेप्शन, मॅक्रो परसेप्शन, इंटरनल परसेप्शन ऑफ द स्टाफ, बिकॉज दे वर ऑल लायक ब्रो बिटन म्हणटात. सो ते एक एनर्जी नासली,
inspiration nathille, and they were all like looking for opportunities to quit the company. So त्या एक very interesting मला opportunity म्हाका मेळ्ळी. So mostly some of the airline heads सांगा लागले म्हळ्यार why did you take up a company of this kind which is almost dying. There's nothing you can do. I said yes, challenges are there. Obviously I believe this can be turned around. This can be turned around, but you need to have patience. Patience is one of the key ingredient in business management. And how you manage and handle those variables, that becomes your second challenge. Magar ashe karn 3 महिने उपरांत perception started changing slowly. Oh, within 3 months first within 3 months within 3 months because I had no time because I was given Sunil, see if you can see for 1 year. I said I'll take up because probably with the kind of टॅलेंट्स हांवें मुजे म्हळ्यार आदल्या कंपनीत पुरो एक्वायर केल्ले आनी टीम बिल्डींग केल्लें ते पुरो आतां वॉट आर द बेस्ट प्रॅक्टीसीस हांवें थंय केल्ले पुरो हांगा हाडिये पडले आनी मागीर स्लोली स्टाफांचें इल्लें मायंड चेंज जालें ओ म्हळ्यार इतलें एनर्जी पॉझिटिव्हिटी हातून आसा आका आसा आनी वो इतलें इन्स्पायर करन आसा लेट्स ट्राय दिस आउट म्हळ्यार बोर्डाक सांगलें आय नीड टू लेट्स नॉट लूक एट ओनली द मनी वी नीड टू हॅव टीम बिल्डींग इंटरॅक्शन्स आनी थोड्या ट्रेनर्स हाका आपोवन हाडले युरोपियन्स एंड एशियन बेस्ड ट्रेनर्स तातूंत इल्लें तांकां हें केलें आनी आउटडोराक अशें तुवें अशें आउटडोरान तुमकां इंटरव्यू करना आसाय तशें तांकां हांवें आउटडोराक वचून स्ट्रॅटेजी बिल्डअप टीम वर्क आनी पुरो केलें सो आय वॉन्ट टू ड्रायव अ मेसेज टू दॅम लिसन नथींग कॅन मूव अनलेस वी मूव आवर सेल्व्स सो तशें हें करन story starts saying ये message marketing की पावली now I think somebody was come so he is known to be a turnaround specialist and he has built major businesses and milestones मस्त ताणें हें केलात म्हणल्यार एक तांकां म्हळ्यार अंतून लिंक्डइन अंत म्हणजे प्रोफायल आसा म्हळ्यार पळयात आजकाल नथींग इज सिक्रेट सो एवरीथींग इज देयर सो तशें करन देन दे स्टार्टेड कमिंग I said now we would like to work with you because at least there is some kind of a perception change in the market and I think ताच्या उपरांत next 3 months, next quarter, I think it was a major leap for us. Okay. But from there our journey started. Yes. So थोडे म्हळ्यार प्रोडक्ट सर्विसेस इल्ले थोडे चेंज केले म्हळ्यार त्या मार्केटीक ताकीद जाल्ले खंयचे डिमांडर आसचे ते केले आनी थोडे डायवर्सिफिकेशन हाडलें थोडे न्यू प्रोडक्ट्स एंड सर्विसीस हाडले आनी एअरलायन्सा कडेन थोडे म्हळ्यार इल्ले रिस्की प्रोपोजिशन दिलें म्हळ्यार आय नीडेड टू टेक द रिस्क एज वेल म्हळ्यार कॅल्क्युलेटेड रिस्क्स सो तशें करन I think within a year we were I think we increased our market share by almost I think 12%. 28% केलें सो म्हळ्यार आमचे म्हळ्यार एक ग्लोबल टायअप केलें ग्लोबल कंपनी ग्लोबल टायअप केल्ल्या उपरांत मेजर कॉर्पोरेट्स विल वर्क विथ दोज कंपनीज तांचें एक ग्लोबल टायअप आसा म्हळ्यार क्वालिटी आणि स्टँडर्ड्स आर देर म्हणले एक परसेप्शन येता आणि त्या निजागी केला मेजर तुमचे प्रोडक्ट्स असले एअरलाइन्स काले टिकेट्स आमचे एअर टिकेट्स आले ऑल ओव्हर द वर्ल्ड हॉलिडे पॅकेजेस आले तातूंत हांवें एक लग्जरी हॉलिडेज म्हणून हाडले ताचे उपरांत इन्शुरन्स इंट्रोड्यूस केलें ओके एडवेंचर तेंका टुरिजम केलें इको टुरिजम हें केलें मेडिकल टुरिजम तें पुरो ऍड केलें सो तें पुरो ऍड करन मागीर आमचे कॉर्पोरेट वॉल्यूम्स एकदम सडले कुडले तेन्ना आमी आमचे वी सॅट डावन फॉर नेगोसिएशन्स वी विल नाव टॅप विल पुट द गॅप टू द वॉल्यूम्स कोण पयले तुका फाटीं धाडले आता ते तुझ्या सरशीन आयले वय म्हळ्यार सगळ्यांनी पयशे घालचे दोनच्या गोड्याक वय करेक्ट ते म्हळ्यार ते पयले एक 6 म्हयन्याचे एक टायम आहा पळय तातूंत एक टायपाचे तपस्या म्हणून येता यू हॅव टू रियली पुट युअर पॅशन इन इट यू हॅव टू पुट ट्रस्ट इन युअर सेल्फ एज वेल एज अदर्स आनी ते केले उपरांत तुका एक अनलेस एंड अंटील यू डोंट हॅव कॉन्फिडन्स इन युअर सेल्फ यू नीड सेल द कॉन्फिडन्स युअर सेल्फ फर्स्ट देन तुजे स्टाफ जावन दी आनी तुजे सप्लायर जावन दी ते बरें येतात बोर्डाक येयल्ले म्हळ्यार they knew about my background so ते म्हजे कडेन पेशंट्स आसले मॅनेजमेंटाचो फुल कॉपरेशन आसलें इन फॅक्ट बँक्स आमकां हे काले वर्किंग कॅपिटल ताचे लोनी दिवन नासले म्हळ्यार दे हॅड स्टॉप बिकॉज ऑफ द म्हळ्यार इट वॉज परसिव्ड एज अ नॉन परफॉर्मिंग एसेट NPA तशें आसतना तुका कोणी हें दिना बट दे ऑल्सो केम बॅक ओके हाव मेनी मिलियन्स यू नीड नाव सो तशें करून विथीन 3.5 years we turned around the company completely became profitable आयली पण हांगा आमी एक प्रूव करता nothing is impossible स्पेशली काली लॉस मेकिंग आतां इल्लेशे जाल्यार ओडना बट हें ह्यूज
बहुशा तुझे कंप्लीट प्रॉफिटार अडीचे जाल्यार तुझे मार्केट नियरली 40 to 50% गेजे म्हणून पयलेन गोत असले वय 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 सो ते एक विजन प्लॅनिंग करनाले बट बॉटम लाईन हांगा तूं काले सांगताय की म्हळ्यार एक गुड टीम वय बरें टीम आनी एक टीम वर्क आनी पॉझिटिव्हिटी इतले आसा जाल्यार बहुशा बिझनेसान ती आमकां काले खंयी टर्न अरावंड करीत यू touch the right spot. I mean, ते important. खंयचे business जाल्यार any whether it's a service industry, product industry. See, तातूंत main असचे तुझे मनशां, people. Okay, आनी तातूंत तुका even if you have a bad set of people, there is a reason behind it. Exactly. म्हळ्यार कितें ते bad आसात, कितें ते काम करनात, कितें output येना, ताका ताच्या पटल्यांनी कारण आसा. ते कारण फायंड आउट करन, ते एड्रेस करचे. You need to plug those gaps. बट ह्या टायमार ह्या तुज्या जर्नींत 3.5 yearsंत तुझे कॉम्पिटिटर्स तांची स्ट्रॅटजी काले आसली तुवें काही स्टडी केल्या की व्हेरी इंटरेस्टिंग पॉयंट कॉम्पिटिटर्सांनी डिक्लेअर केलें हांव आयिल्ल्या एक हफ्त्यांत म्हळ्यार ते टॉप 10 कंपनीचे GMs आनी CEOs आनी MDs तांणी दे सेड वी बेट म्हळ्यार मागीर तांणी सांगलें within 3 months you will go back to Dubai because the kind of company that you have been given to handle आनी ह्या कंपनीक डायग्नोसिस केल्लें मुस्तात म्हळ्यार चार्टर्ड अकाउंटंट्स आसलो इनफॅक्ट हांव जॉयन जाल्ले सुरवेरेत एकलो राजस्थानचो एकलो चार्टर्ड अकाउंटंट आसा बरो मनीस वेरी ऑनेस्ट एंड वेरी कॅन्डिड ताणें म्हाका सांगूंक लागलो सुनील साहब ये जो आपने उठाया ये बहुत ही कठिन काम है इसको टर्न अराउंड करना नामुमकिन है मागीर ताका इमिडिएटली सांगलें आप चार्टर्ड अकाउंटंट है आई रेस्पेक्ट युअर व्यूज I come from a different market. I'm basically a salesman. I'm a marketing guy. I'm a sales guy. So I've seen this kind of environments in the past also. कानूती थोडे ब्रांचेस आसले ते तुका टर्न अराउंड करचें पडलें म्हाका म्हळ्यार कानू इज अ very सक्सेसफूल कंपनी बट थोडे एरिया थोडे कंट्री आय वॉज मॅनेजिंग अबाउट 5 countries फॉर कानू सो अशें थोड्या कंट्रींत थोडे मार्केट्स ते आमचे परफॉर्मन्स इतले बरें नासले सो वी हॅड टू टर्न अराउंड वी हॅड टू ब्रिंग सम कायंड ऑफ अ स्ट्रॅटेजी देर अँड रिबिल्ड द टीम्स तें केलें सो तेंत हांगा व्हडल्या मट्टान करचें पडलें म्हाका कारण मागीर obviously now those top 10 people have become good friends of mine. I play golf with them. So आता ते म्हणतात why don't you give us the secret sauce recipe for us at least we can also scale up our business and taga mukaro wariyat म्हणून I think nothing is difficult. Build a good environment for your people. If you can build a good environment for people, I think rest of the things will fall in place. Okay. आता तू ओमान बाय सांगून हांगा येताय खंय सौदी येताय वॉट इज द रिजन बिहायंड इट मेनी रिजन्स वन इज हांवें तो दुसऱ्या कंपनी खातीर मस्त काम केलां अँड विथ द ग्रेस ऑफ गॉड अँड विथ द हेल्प ऑफ पीपल मस्त अचिवमेंट्स केल्यात बोथ इन टर्म्स ऑफ मॉनिटरली फायनान्शियली ऑपरेशनली तशें आसतना आतां थोडे सांगती म्हळ्यार ती म्हाका एक पार्टनरशीप मेळ्ळा सो तशें I'm not only employee there, but I'm also think I have some shareholding in the company. Okay. आणि ताच्या ओट्टो थोडे आयडियाज येवन आसात कॉल सेंटर स्टार्ट कर कॉल सेंटर सेटअप करचेंगा एक मँगलोर या उडुपी ह्या एरियांत तशी एक आयडिया आसा अँड ताचे ओट्टो तूं आनी थोडे संगती करचेर आसा बिकॉज आय वॉन्ट टू कीप माय सेल्फ बिजी yes सो त्या देखून आय एम मुवींग आउट ऑफ ओमान नाव कमिंग बॅक टू युअर चायल्डहूड येस तूं सांगलें मँगलोर अंत बॉर्न म्हळ्यार म्हाका हांवें चिंतलें तूं सदांच बॉम्बे आसलो या भायरूच आसलो गल्फांत बट थंय म्हणून पूण तुजें चायल्ड हांगा कशें आसलें तुजें स्टुडंट्स लायफ म्हजें स्टुडंट लायफ ओके आमी एक लेट्स स्टार्ट विथ सेंट एलोशियस दिस इज माय वन ऑफ द ग्रेटेस्ट इंस्टिट्यूशन्स आय स्टडीड एक्चुअली म्हजें एज्युकेशन फाउंडेशन इज गव्हर्मेंट कॉलेजीस गव्हर्मेंट स्कूल्स कित्याक म्हळ्यार म्हजे डॅडी आनी मम्मी ती हातून काम करताली खंयचे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स म्हजी मम्मी हेल्थ डिपार्टमेंटांत आहली डॅडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटांत आहलो तशें एवरी 3.5-4 years आमी म्हळ्यार आमचे टेंट काडून येताले बट दॅट गेव मी अ wonderful opportunity to interact with villagers, see our culture up close and personal. But can within Karnataka? Within Karnataka. आता आसात गी तुझे पेरेंट्स? आता म्हळ्यार डॅडी सरला ऑलमोस्ट हांव 10th आसतना सरलो मम्मी आसा आता म्हळ्यार ती बिटवीन कोटा आनी कुंदापूर ती एक हॉस्पिटलांत काम करतली ती रिटायर जावन थंय एक ती सेटल जाल्या म्हळ्यार हांव थंय आसा ऑब्वियसली सो मागीर आयल्या परत पळयचे काय खाणे म्हणून ओके सो तूं गव्हर्मेंट इस्कॉलांनी सडाव शिकलोय मागीर तुजें सेंट एलोयशियसांत बेलाग्रीस कल्याणपूर म्हणजे PUC जालें
ताचे उपरांत सेंट एलोशियसाक आयलो सेंट एलोशियसान हांवें BSc केली BSc केली आनी तेदर डॉक्टर फादर लिओ आहलो ही वॉज सायंटिस्ट हिमसेल्फ अँड व्हेरी इन्स्पिरेशनल कॅरेक्टर एक म्हळ्यार हांवें एक शिकले म्हळ्यार वन आय थिंक गिफ्ट दॅट आय गॉट फ्रॉम सेंट एलोशियस इज द कॉन्फिडन्स हाची एक काणी सांगता एक हांव एक BSc केल्या उपरांत मागीर कार्यकर्ते म्हणून चिंतलो थोड्या संस्थेनी हांवें काम केलें तांकां थोड्या म्हणजे एक्चुअली म्हाका बरें सपोर्ट मेळिल्लें हाचें 4 विंग्स तसो मिस्टर शेट्टी बरो मनीस ही गिव मी अ गूड सपोर्ट 1.5 year थंय काम केलें म्हळ्यार म्हाका ताचेर पयलें आय वॉन्टेड टू जॉयन इंडियन एअरफोर्स बिकॉज माय डॅड हॅड पास्ड इन एक्सिडेंट तशें म्हाका परमिशन मेळो ना घरा so now instead of flying jets I said let me sell the jets so that is how I came into aviation industry and तशें जावन that confidence म्हणल्यार ताचें एक एग्जाम्पल सांगता म्हणल्यार तुका एक कॉल फॉर आयलें एक संडे टायम्सांत सौदी अरेबियाक दीस आम टॉकिंग अबाउट 30 years back so इंटरव्यू गेलो they gave me the tickets and for it's a paid interview म्हणल्यार ट्रान्सपोर्टेशन पर पे केल्लें विंडसर मॅनोर बँगलोराक इंटरव्यू घेतना ऑलमोस्ट एक 200 लोक आहलो म्हण दिसता हांवें चिंतलें एक फायल खणून न्हू कांय ना एक शर्ट एक धाकटें टाय गेल्लो तें पुरो सुटर बुटर पुरो आहलें पळोवन हांव भियेलो आनी हांवें सांगलें हांगा थंय पाटया आय वॉक बॅक टू द मेन रोड मागीर एक चिंता पायलें आतां कसोय आयला एटलिस्ट रिजेक्ट जाल्यार जावन दी नो प्रॉब्लम एक एक्सपिरियन्स मेळटा न्ही सो तशें राखलो म्हणजे टर्न आयली म्हाका एक म्हळ्यार आमचो एकलो नेबर मुस्लीम सो आय आस्क्ड म्हळ्यार हांव ते सौदीचे इंटरव्यू कसो आसा हाव डू आय ग्रीट दीस पीपल ताणें सांगलें यू जस्ट से सलाम अलैकुम सो हांव भितर रिगतना सलाम अलैकुम म्हणलो ताका तो म्हाका ओनर म्हाका कळना म्हळ्यार तो म्हळ्यार ताच्या अरेबीक ड्रेसार नासलो ही वॉज इन इज कॅज्युअल सो मे बी कोण ऑफिशियल कोण आसतलो म्हणून ताणें नेक्स्ट क्वेश्चन विचारलें हाव मच सॅलरी यू वॉन्ट कितले तुका सांबाळ जाय म्हणून हांव पुरो प्रिपेर जावन एअरलायन्साचे आयटाचे ते टेक्निकल पॉयंट्स ते पॉयंट्स हे एग्जाम्पल पुरो एक करून पुरो बायट करून गेल्लो एटलिस्ट म्हळ्यार प्रिपेर काय म्हणून हांव म्हळ्यार दॅट वॉज अ मेजर सरप्रायज फॉर मी आय सेड I literally paused म्हळ्यार obviously he also understood I said give me whatever that म्हळ्यार then he gave me something I accepted and I said within 15 days you have to come मागीर I took another 15 days from him so my journey started like that no interviews just one phrase helped me to get the job so ओके ते तूं एलोशियस डिग्री फायनल इयर आसतानाच गेले जाल्या उपरांत एक वर्स हांवें काम केलां सो काम करून तें ताचे एक्सपिरियन्स हेल्प जालें ओके आनी तें तूं गेल्लो कानूक न्ही वीच कंपनी ना इट इज कॉल्ड ट्रान्स सौदी ताचे मदें हांवें कालें केलें म्हळ्यार आतां म्हळ्यार म्हजें क्रेडेन्शियल्स इम्प्रूव करचे खातीर एक आयटाचे कोर्स केलें म्हळ्यार मम्मीन म्हाका इंडियन एअरफोर्साक वचूंक धाडूना तशें एटलिस्ट एअरलायनाचे कोर्स करया म्हणून तें केलें आयटा मार्केटींग केलें सो ताचें म्हणजे हें एकाडेमीक स्ट्रॉंग जाल्लें आनी प्लस एक 1.5 years एक हें आनी द कॉन्फिडन्स वॉट आय गॉट फ्रॉम सेंट एलोशियस दॅट हेल्प मी म्हळ्यार इवन इंटरव्यू जाल्यार हें जालें ताचे उपरांत थोडे इन फ्युचर ऑल्सो वेन एवर आय वॉज हॅविंग इंटरव्यूज सो दॅट कॉन्फिडन्स केम एज अ some kind of a रक्षा कवच you can say it so तूं सावदीन कितले वर्सां आसलो तूं सावदीन 5 वर्सां आसलो 5 वर्सां थंय मागीर तूं दुबय मूव जालो थंय अमेरिकन एअरलायन्साक आयलो दुबय तातूंत 5 वर्सां आयलो ताचे उपरांत आय मूव्ड इनटू मेजर ब्रँड्स कानू ट्रॅव्हल तातूंत 15 वर्सां आसलो 15 years थंय तुका मस्त एक्सपिरियन्स मेळ्ळें आनी थंय नावन तूं मागीर ओमानाक गेलोय बरें ही एक जर्नी एक यंग काले म्हणटात तूं येदोळ मनशार ऑन्ट्रप्रनोर न्ही यू आर ए CEO म्हणल्यार बरी पळय मो एक्चुअली ऑन्ट्रप्रेन्युरल ट्रेट्स म्हणजे आसात ट्रेड्स आसात बट तुजें ओन म्हणलें तुवें येदोळ पर्यंत करूं बट यू वर्क फॉर अदर्स वॉट आय डीड वॉज आय इन्वेस्टेड इन रियल एस्टेट तशें थोडी म्हळ्यार मिड सायज्ड शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस एक उडुपी कुंदापूर हायवेंत आसा ताचे उपरांत एक मणिपाल आसा सो तशें तातूंत गेलो बट फूल टायम तुजें प्रोफेशनांत म्हळ्यार हांगासर कालें जाता एक ओनर म्हणून आसता आनी थंय नेक्स्ट मॅनेजर्स जावंक पुरो MD जावंक पुरो CEO जावंक पुरो चेअरमॅन कोणी जातात म्हळ्यार कॉर्पोरेट कंपनीन तशें जातात बट आतां तूं ओनर फूल आखात मूव जावन आसाय दॅट इज तुज्या मुखल्या बिझनेस लायफाक हांव बरें मागता आनी बरें इन्स्पिरेशनल पूण हांगा आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट तुजें तावन हांव इन्स्पायर जालां हांवें आनी आयकलां हांव म्हळ्यार हांव ओमान आयिल्ल्या वेळार आयकलां आनी पळयलां
तुझ्या मेडिटेशना वयर तुका बरें कंट्रोल आसा. खंयचो मनीस मायंड कंट्रोल करूंक शकता तो बहुशा हर एक जिणेंत खंयची संगती कंट्रोल करूंक शकता, मायंड कंट्रोल करूंक. कित्याक म्हळ्यार आमी आतां 1 सेकंड दोळे धांपल्यार 1000 चिंतना येतात आमकां. करेक्ट. आमकां इल्लें सांग, आमच्या यंगस्टर्सांक, आमच्या सगळ्या कम्युनिटीक सांग, मेडिटेशन म्हळ्यार तुजे लेकार खालें आनी कशें तूं करताय आनी कशें मायंड कंट्रोल करणं सक्सेस जाताय. ॲक्च्युली मायंड कंट्रोल म्हळ्यार दुसऱ्यांचे मायंड कंट्रोल करचे न्ही, आमच्या खुद्दाचे मायंड कंट्रोल करीचे. हांव म्हळ्यार ऑलमोस्ट सेंट एलोशियसांत आसतना हांव एक योगा कॅम्पाक आय थिंक थ्रू कॉलेज थ्रू गेल्लो म्हण चिंता. सो त्या वेळा एक गुरुजी आयिल्लो, स्वामीजी आयिल्लो. सो ताणें इल्लें ही इन्स्पायर्ड मी टू रीड अ बुक कॉल्ड ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी. इट वॉज रिटन बाय परमहंस योगानंदजी. सो तें आय थिंक तातूंत क्रिया योगाच्या विशयांत मस्त ताणें बरयल्लें. सो त्या वेळा हांवें सांगलें गुगलाक गेलो. आय फावंड आउट वेर द क्रिया योगा इनिशिएशन्स या ताचें वर्कशॉप जावन आसा म्हणून. सो फर्स्ट म्हणलें देर इज वन हॅपनिंग इन श्रीलंका. ते जावन दुबय आसलो. सो इमिडिएटली आय बुक्ड दॅट दीस थिंग. सो इट वॉज 1 वीक इनिशियल दीस थिंग. सो तें हें केलें आनी तातूंत मुखार वचून ताचे उपरांत मिडियम तातूंत मिड लेवल आसा, मागीर एडवान्स लेवल आसा. ते 3 वर्सांनी हांवें कंप्लीट केलें. बट इन द इंटरीम म्हाका मस्त फायदो मेळ्ळो. म्हळ्यार मेडिटेशन इज नथींग बट तातूंत व्हडले बुक्स बरयल्यात. बट माय एक्सपिरियन्स, माय डायरेक्ट एक्सपिरियन्स अबाउट मेडिटेशन, इट इज सायलन्सिंग युअर मायंड, युअर ओन मायंड. बिकॉज तुवें सांगलें बरी 1000 चिंतना येतात. पॉज करीचे तें खंयचे चिंतना तुवें दोरी येत, खंयची चिंतना तुवें खाडी येत. सो देर आर टेक्निक्स फॉर दॅट. सो तातूंत एक काल जाता म्हळ्यार वेन यू कंटिन्युअसली सिट फॉर 1 hour in the morning or 1 hour in the evening, but initially people start with 5 minutes, 10 minutes. So तातूंत your focus becomes very sharp. Ability to focus आणि तुज्या बिझनेस संगतींनी जावन दी, बिझनेस एनवायरमेंटान जावन दी, हर एक दीस इट इज अ चॅलेंजिंग. त्या देखून वर्ड स्ट्रॅटेजी येयला. स्ट्रॅटेजी कम्स फ्रॉम वार. तुवें वार भाशेन नंतर तुजें स्ट्रॅटेजी सेट करची. म्हणजे सेट ऑफ एक्शन्स that takes you to achieve something is nothing but a strategy. But it should be sustainable. So ते पुरो करूंक खंयचे टायमार खंयची स्ट्रॅटेजी आनी खंयचे एनवायरमेंट अंत खंयच्या कॉन्टेक्स्ट अंत खंयचे अप्लाय करचें म्हणलें एक इजी जाता. बिकॉज युअर फोकस इज देर, यू आर नॉट थिंकींग 10 different things. आनी एस्पेशली म्हाका म्हजे आयडियाज इंट्रस्टींग बिझनेस आयडियाज जावन दी, थोडे म्हजे पर्सनल बिझनेसाचे आयडियाज जावन दी, दॅट केम इन मेडिटेशन टू मी. दॅट इज वन ब्युटिफूल थिंग. तशें म्हाका 1 वर्सांत इतलें एक म्हळ्यार आय फेल्ट नायस अबावट द हेल्थ, अबावट म्हळ्यार तुमचे लॉट ऑफ आतां म्हळ्यार स्ट्रेस म्हणलें मस्त आसा. बिकॉज इट कूड बी तुमचे एनवायरमेंटल स्ट्रेस लायक भायर काम करचें आसूंक पुरो या घरा आसूंक पुरो, खंयच्याय संगतीक लागून स्ट्रेस म्हणलें आसता. त्या देखून आजकाल डॉक्टरा कडेन धांवतात पिल्स काडूचे तें करची गरज ना. हातूंत तुका योगांत आमच्या म्हळ्यार अष्टांग योगांत थोड्यो ऐसे बरे म्हळ्यार हांवें काल ते म्हळ्यार क्रिया योगांत हांवें एक इनिशिएशन काडलें. ताचे उपरांत आय कंटिन्यूड इन दॅट पाथ. म्हळ्यार आतां आय थिंक ते काल म्हणटात आतां इतले पुरो योग आसतना तांकां लोक वगता खंयचे काल कधी म्हणटा. मेन आसचें मेडिटेशन. बट मेडिटेशनाक हेल्प करना तुका प्राणायाम आसात. हातूंत क्रिया योगांत एडवान्स्ड प्राणायाम आसात, एडवान्स मेडिटेशन आसा. सो तशें आय स्टक टू दॅट. केल्ल्यान म्हाका मस्त फायदो जाला. इनफॅक्ट आय एम एबल टू फोकस more and also able to come up with ideas that helps. So far I've been called by my peers as the most successful CEO in Middle East. So तशें आतां आमच्या हांकां कोणाक ऑडियन्स आमच्या विक्षकांक सांगचें जाल्यार 1-2 मिनट कशें मेडिटेशन करियेत, स्टार्ट कशें करियेत. ओके, एक सिंपल मेडिटेशन हांवें सांगचें जाल्यार एक्चुअली दिस इज समथींग टू डू विथ मायंडफुलनेस. इनिशियली गुगलांत वचून हें करियेत. बट एक सिंपल मेडिटेशन बट व्हेरी पावरफूल मेडिटेशन जस्ट टू स्टील युअर थॉट्स. बसले कडेन म्हळ्यार चेअर बसयेत या पद्मासन घालून बसयेत या खंयचे सिद्धासन घालून बसयेत, खंयचे कम्फर्टेबल जाता बसून इवन चेअरार बसून खाली ब्रिदींग आनी दोळे बंद करचे. दोळे बंद करून एक्चुअली एक हें करचें ब्रिदिंगांत कसो श्वास भितर येता कसो येता म्हणून ह्या जाग्यार फोकस करचें. कॉन्सन्ट्रेशन हांगा आसाचें. मदें चिंतनांनी येतात ताका म्हळ्यार गमन दिवन वचो. लेट दॅट थिंग पास. इट इज ऑल पासिंग. इनफॅक्ट खंयचे चिंता पायल्यार ताका एनर्जी दिल्यार मात्र तें एक्सपिरियन्स जाता. इफ यू डोंट गिव एनर्जी ऑर फोकस टू दॅट थॉट दॅट डिसअपियर्स. सो टेक्निक ऑफ मेडिटेशन इज दिस. Don't give energy to those thoughts which you don't want to happen, especially negative thoughts असतात आणि थोडे thoughts which you don't like. Mind wants to focus on the negativity.
So this particular meditation helps you to let go of those thoughts. बसून कडे डोळे दांपोवन बसून खाली फोकस केला जालें आनी इल्ले म्हणजे पयले 5 मिनटां स्टार्ट करन मागीर 10 मिनटां अशें करन इफ यू कॅन कॅरी इट अप टू 1 hour इट्स ग्रेट. तशें करन लेटर स्टेजस अंत तुका हांगा फोकस करचें म्हणून आसा. बट आय सजेस्ट लेट देम टेक सम इंस्ट्रक्शन्स फ्रॉम द क्वालिफायड पीपल इन द मेडिटेशन. सो केल्यार जाता. बट आय हॅव बेनिफिटेड इमेन्सली. ओके. सो तुजें डिसिप्लीन तुज्या बिझनेसांत कितलें हेल्प जाता तें एक व्हडलें लेसन. आतां आखरीक तुज्या फॅमिली विशयांत कांय सांगूं नये. माय फॅमिली हांगा आसा, ओमानांत आसा. आय हॅव 2 daughters, सेजल आनी सानिया म्हणून. माय वायफ इज मीरा. आनी सेजल ताच्यान रिसंटली ताणें मास्टर्स केला खालांत आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी कंप्युटर एप्लिकेशन लंडनांत आसा. सो शी इज वर्किंग फॉर अ कंपनी देर. आनी दुसरें सानिया तें ताचें 12th करन आसा. ताच्या उपरांत हायर स्टडीसाक ते आतां वचूंक तयार जाला. ओके. आतां एंडाक कार्यक्रमाच्या अखेरीक आमच्या यंग ऑन्टरप्रिनर्सांक पुरो ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसात बट कन्फ्युजनार आसात. सक्सेसफूल जाल्ल्यांक आमी कांय सांगाचें म्हणून ना, बट कन्फ्युजनार आसात. ह्या आमचे स्टुडंट्स आसात, MBA करन आसात, फाल्यां 1-2 वर्सां काम करून तांकां बिझनेसाक येवंक जायचे. रायट. मॅसेज काल दिवंक शकता. एक्चुअली ते इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट मॅसेज. कित्याक म्हळ्यार आमच्यांत एनी कम्युनिटी फॉर दॅट मॅटर आमच्यांत म्हळ्यार चड जावन सर्वीस इंडस्ट्रीक तसोंक पळयतात, जॉब्स करूंक पळयतात. आनी आजकाल पळोवंक गेल्यार मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज आसात एज अ एंटरप्रिन्युअर, एज अ बिझनेसमॅन. बट म्हजें एक पर्सनल एक्सपिरियन्स काल म्हळ्यार डोंट स्टार्ट एनीथींग बीग. स्टार्ट विथ अ स्मॉल इन्वेस्टमेंट, लेट दॅट ग्रो इन टू अ बिगर बिझनेस. एक एग्जांपल हाका दिता. दुबयांत एक रेस्टॉरंट ओपन जाली मेनी इयर्स बॅक आनी ताचें नांवूय बरें आहलें, बट आय डोंट वॉन्ट टू मेन्शन द नेम नाव. आनी इनफॅक्ट त्या रेस्टॉरंटाक तांणी म्हळ्यार करामा म्हणल्या एरियांत आहलें तें. खरामत मस्त रेस्टॉरंट आसात, तुका जाणा. सो तेय रेस्टॉरंट घाली जाल्यार यू नीड टू हॅव समथींग डिफरन्शिएटींग फॅक्टर. म्हळ्यार वेजिटेरियन तूं वेजिटेरियन गेल्यार तातूंत फायदो ना. इफ इट इज अ वेजिटेरियन फ्रॉम वन रिजन, लुक एट द डेमोग्राफीक. म्हळ्यार खंयचो लोक ती चड आसा तें घालचें पडटा. आनी ह्या आनी कालें केलें एक व्हडल्या मट्टान करन ऑलमोस्ट 1500 स्क्वेअर फीट की 2000 कितलें आसलें तें. बरें डेकोर केलें, इंटिरियर केलें, तें केलें, हें केलें. आनी लॉट ऑफ मनी दे स्पेंट ऑन इंटिरियर. सो ते करन मागीर अखेरी काल जालें म्हळ्यार आय थिंक आफ्टर 1 year आय थिंक दे हॅव टू शट डावन. बिकॉज तांचें वर्कींग कॅपिटल मोस्ट प्रॉब्ली आय थिंक तांकां जावना. म्हळ्यार कॅश फ्लो इज द ब्लड लायन ऑफ एनी बिझनेस. ते कॅश फ्लो मेंटेन करना जाल्यार मागीर ते तातूंत तुमकां दॅट इम्पॅक्ट्स द बिझनेस. तशें खंयचें बिझनेस करचें जाल्यार धाकटे मट्टान करचें, बट ते करचे पयले कॉन्सेप्ट फायंड आउट करचें. खंयचे डिफरन्शिएटींग फॅक्टर आसा. आतां वेजिटेरियन जाल्यार नॉन वेजिटेरियन करिया ती, नॉन वेजिटेरियन जाल्यार दुसरें करिया ती. आनी एकच एरियांत म्हळ्यार इतली रेस्टॉरंट आसतना यू डोंट हॅव टू ओपन दॅट म्हळ्यार तातूंत तुका सक्सेस मेळना. आनी ते नासतना यू नीड टू बी पेशंट. मेन एंटरप्रिन्युअरचे प्रॉब्लम काले म्हळ्यार पयले एनर्जी आसता, बरें एक एक्सायटमेंटान येतात. सो दिस इज द डिफरन्स बिटवीन. आनी आज पयशे गेल्यार फाल्यां प्रॉफीट मेळटा तांकां मेळचें म्हण आसा. तें तशें जायना. तांकां म्हळ्यार इल्लें वेट करचें पडटा. एक ताका टायम आसा, एटलीस्ट मिनिमम एक वर्स ताका इन्क्युबेट करचें, म्हळ्यार ताका पळयचें. पळोवन टायमार ताका कोर्स करेक्शन करचें पडटा. तें करन, बट तें करचे पयलें एक प्लॅन आसाचें. मेन इज प्लॅनांत तुमी काले करूंक येता, ते कितले पयशे घालतात आनी तुमकां कॅश फ्लो खंयच्यान येता तें पुरो पळयचें. आनी तुमची इंटिग्रिटी बरी आसाची. सी इन बिझनेस आय थिंक मस्त वांटो आसात. पीपल कॅन स्लीप. म्हळ्यार यू आर डिलींग विथ सप्लायर्स, कॉन्ट्रॅक्ट आसात, ते पुरो आसात. तातूंत एक इंटिग्रिटी ना आनी ऑनेस्टी ना म्हण जाल्यार देन इट बिकम्स अ बिट ऑफ अ शो स्टॉपर. शॉर्टकट्साक वचून भोवशें सगळें करियर पाड करचें. आतां यंगस्टर्सांक ऑनलायन मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज आसात. आनी एक एग्जांपल दिवचें जाल्यार एक दीस इज अ रियल एग्जांपल. इट हॅपन्ड अबाउट 4 months बॅक. म्हळ्यार एक इंटरॅक्ट केलें एका, शी इज अ लेडी, शी इज फ्रॉम बॉम्बे. ताची कंपनी कांय ओपन करूं ना गल्फांत. ताची कंपनी आसा मुंबय. ताणें येवन थोड्या कंपनी म्हळ्यार थोड्या कॉन्टॅक्ट्स म्हजे कडेन हाडले. म्हळ्यार गिव मी सम मेजर कंपनीज. ताणें वचून ताणें कांय करूं ना. तुमचे ते म्हळ्यार ते लेबर असेचे ते कवरऑल म्हण आसता, ते म्हळ्यार ते सूट बरी घालतात न्ही, ते तांचे ग्लोव्ज आनी तांचे शूज ताचे ताणें कालें केलें. ताचे फायंड आउट केलें. म्हळ्यार शी मस्ट चॅक्ड इन चायना आनी दुसऱ्या कंट्रीज पुरो हें करून प्रोक्युरमेंट एज पार्ट ऑफ द प्रोक्युरमेंट प्रोसेस. आनी शी ब्रॉट द probably the decent quality at a decent price.
8.5 crores ताणे पहिल्या 2 वर्षांनी केले आणि त्याचे मार्जिन आली ऑलमोस्ट 15 to 20%. इट्स अ ब्युटिफुल एक्झाम्पल ऑफ समवन रिसर्चिंग द नीड विथ इन द मार्केट. हे म्हणणे ते मस्त कंपनीज आसात इम्पोर्ट सप्लाय करचे बट शी वॉज एबल टू बीट देर प्रायसीस. म्हणजे ताचे एक्सपेन्सीस कॉस्ट बेस मस्त उणें आहले. ताचे ऑफिस नासलें एम्प्लॉईज नासले पोर आसले बॉम्बे. सो हे एक एक्झाम्पल म्हळ्यार तुम्ही खंयतन बसून जाल्यार बिझनेस करयात तुमकां गल्फाकत येवन करचें म्हणना. सो बट फर्स्ट एक थोडे ट्रिप्स तांकां काडचे पडटा म्हळ्यार दे हॅव टू मीट वेरियस कंपनीज तांचे प्रोक्युरमेंट हेड्सा कडेन मेळचें पडटा. मेळोन ताचे उपरांत तांकां रिसर्च करचें हे प्रॉडक्ट खंयच्या कंट्रींत खंयचे वॉट रेट्स अवेलेबल आसा म्हणून एक कॉम्पिटेटीव रेट दिल्यार आनी क्वॉलिटी तातूंत हें कन्सिस्टंट आसल्यार आनी डिलिव्हरी इफ यू आर गिविंग द डिलिव्हरी ऑन टायम दीज आर द फॅक्टर्स फॉर सक्सेस. बरें सुनील थँक्यू सो मच. देव बरें करूं तुवें तुजो वॅल्युएबल टायम दिलोय गांवाक आयिल्ल्या वेळार आमच्या विशेश जावन युवा जाणांक एक इन्स्पायर करचे खातीर. तुज्या मुखल्या मेटाक बरें मागता तुज्या बिझनसाक जैत मागता आनी अशेंच तुजे तावन इन्स्पिरेशन आमच्या समुदायाक न्ही सगळ्यांक मेळोन दी म्हणून अशें येता. देव बरें करूं. काल आज आणि फाल्यां